Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Manohar भाईकडे सुद्धा आणि त्याच्यानंतर आमच्या ऑनरेबल आता प्रेझेंट चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजे कडेन प्लस पार्टी कडेन, बीजेपी पार्टी जी आशिल्ली ताजे सगळ्यां कडेन हांवें तांकां दर मिटिंगे भितर तांचे कडेन हो प्रश्न काडिल्लो की आमच्या सबंद गोंया भितर 10 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तांकां डायरेक्ट मायनींग लागता आनी ऑलमोस्ट 2 ते 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ताका इनडायरेक्टली मायनींग लागता. त्या भितर आतां 3 वर्सां पयलीं सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिली की तुमी मायनींग कॉर्पोरेशन करा आनी मायनींग चालू करा. पण हांव तेच तुमकां तांचे कडेन परत परत व्हरतालो की कॉर्पोरेशनचे आमकां जेन्ना ऑर्डर मेळिल्ली आसा तुमी जाय तेन्ना ते मायनींग सुरू करूं शकता. आतां इलेक्शनच्या जेन्ना आयिल्ले आसा तेन्ना आतां अनावन्स जाला की जेन्ना अनावन्स केलें की मायनींग डम्पची आतां पॉलिसी काडटा म्हणून. ती पॉलिसी 3 वर्सां पयलीं काडपा जाय आशिल्ली जेन्ना मायनींग कॉर्पोरेशन जाल्लें तेन्ना जर सुरवात केल्ली तर आमचे आयचे जे आमचे म्हणजे असे भाव भयणी आसात जे लोक मायनिंगाचेर डिपेंडंट आसा आनी गोंयची जी स्टेट आसा जी मायनिंगाचेर डिपेंडंट आसा ताजे एटलिस्ट 10,000 कोटी तरी लोन ताजे लोन्स कमी जातले आशिल्ले. मुद्दम अजुनूय अपील करता गव्हर्मेंटाक एक तांकां टायम फ्रेम इलेक्शनाच्या पयलीं एक टायम फ्रेम दिवचो की एक्झॅक्ट पॉलिसी कितें आसतली आनी मायनींग केन्ना सुरू जातलें आनी कशें सुरू करतले. महामंडळ ऑप्शन आनी कितें म्हणटा आयज जर तेंच्यांनी प्रोसेस केल्लो जाल्यार आयज मायनींग चालू जाता आनी आयज आमचो आमदार ह्या त्या हितून एक घटक भितर आसलेलो ताका सगळें खबर आसतली. आयज तेणी काम करून घेवंक आसलें.